तुम्हें नाव शामगावकर मुका सांग तुम्ही तुमच्या हंगा गावात तुमच्या शेतात तुम्ही स्ट्रॉबेरीची लागवड केली ती खयच्यान तुमकां आयडिया आयली आनी खंयच्यान तुमी ते पीक हाडले एक्चुली हे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसा पळय एग्रीकल्चर आनी आत्मा हे दोनूय डिपार्टमेंट आसा पळय तेच्या थ्रू तेंच्यांनी एक आयडिया दिली की एक आमचे क्लायमेट तेका सुटेबल आसा आनी त्या क्लायमेटा खातीर आमच्या हितून जावं शकता आनी हेका लागून तेंच्यांनी आमकां एक हें दिलें की लावया म्हणून थंयच्यान आमी एक हें घेतलें आनी लायली केन्ना केन्ना लागवड केली हेजी जवळ जवळ 15 नोव्हेंबराक लागवड केली आनी तेच्या पयलीं आमी एक थंयच्यान वचून सिडलींग हाडलें तेचें खंयसून हाडलेली सिडलींग महाबळेश्वर महाबळेश्वर हय कितली आतां रोपां कितली लायला थंय 1000 रोपां लायला हांवें 1000 हय आनी आतां कितें म्हणजे कितें सुदारणा कितें आसा म्हणजे फळां लागला काय फळां लागून पिकोवनय तेचें एक हार्वेस्टींग केलां आमी म्हणजे एक थोडी चड न्ही खंय खोबिली तुमी ती एक लोकल मार्केटच आमचें आसा म्हणजे हांगा हे सुटेबल क्लायमेट आसा अशें एक सिद्ध जाता अशें सुटेबल आसा क्लायमेट म्हणजे स्ट्रॉबेरी बऱ्या सायजीन आनी बऱ्या कलरय तेका बरो आसा म्हणजे महाबळेश्वर आनी हें दोनूय क्लायमेट तेका सुटेबल आसा आनी फळां येवन सेम जाता थंयची आनी हांगाची आनी कशी पद्दत कसली आतां ही लायला ती ही ड्रीप वीथ मल्चींग करून लायला मल्चींग करून हय जेणे करून तेचे गवत आसा पळय ते सगळ्याक येवचे न्ही तेका लागून मल्चींग केल्ली आसा कितली एरिया आसा ही तुमी आतां जी स्ट्रॉबेरी लायल्या न्ही जवळ जवळ 350 स्क्वेअर मिटर आसा 350 स्क्वेअर मिटर लायला आतां स्ट्रॉबेरी आहा न्हू ती कितलो तेप पीक दिता तेंचे म्हणजे तेंची लागवड कितलो तेप आसता एक लायल्या उपरांत जवळ जवळ 6 महिने सुमार लागवड जाता हे पीक मेळटा